tu soi barrio put, mochi bat poloi tasloi, moche papon upkarpon, doyal kalsan visodloi, gor soduna vechona, tuci vengau sodsona, tu somog visorsona, gor soduna vechona, tuci vengau sodsona, tu somog visorsona. तुझी सांडलेली शेळी माय मोगान सोदून काढली, काट्यांनी घुसपोलेली, खांदार तुवें उबारली, घर सोडून हांव वेचोना, तुझी वेंग हांव सोडचोना, tu somog visorsona. आईज आमी मागणें करुया फादर विली डी सिल्वा हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी एल्फिच लोबो हाचे बरे भलायके खातीर, तेचपरी साऊद आनी मारिया किटेरिया डायस हांच्या आत्म्या पासत, तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत. बापाचे, पोताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सदां दूख दवरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान नाडला, सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर, तूं पातक्यांका पोवंक आयलाय, क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावों. प्रार्थुया. जिवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, मरणांतलें जिवीत उपसोचें म्हूण ओगणीत सानवायेन तुवें येवजिलें आनी सोमनीन पडलेल्या घोवाच्या कोणावरी तुजो पूत जेजू मरून जिवन जावचो म्हूण तुवें थारायलें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचे सुभां पीक जावंक आनी ताच्या नव्या जिवितांतलीं नवी रोचनां कशी उपसूंक आमा समेस्तांक फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर असो उलयता, पळयात, असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या गोरण्या लागीं आनी जुदाच्या गोरण्या कडेन एक नवो करार करतलो, पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्तांतली भायर काडलीं त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो, देखून कोण दोनी तो हांव तांकां दाखोवचे पडले. हें सांगता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतोच इस्रायेलाच्या गोरण्या लागीं असो हांव करार करतलो.
हें सांगता तो सर्वेस्पोर. तांचे भितर खोल खोल हांव म्हजी समूर्त रिगोयतलों. तांच्या काळसांचेर ती बरयतलों. तेन्ना हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पोराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटीं. हें सांगता तो सर्वेस्पोर, कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें बोगसणें दिवंक वेतां आनी तांच्या पातकांचो आनी उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें: काकूत कारा देवा, काकूत करून दाखय. बोखणवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोट धुवून म्हाका आनी तोळो तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका, निर्मळ करून दवर. निर्मळ कालीस रचून घाल तूं ओड्ड्यांत म्हज्या. तिरमण घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजें कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगू. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. एब्रेवांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां घडोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलेल्या सगल्यांक सासणीक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें: सोमी म्हणटा कोणी म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पास पुर्वेच्या समयार देवाक बसूंक आयलोल्या मदें थोडे ग्रेक आसले. गालिलियांतल्या बेथसायडाच्या फिलिपासोशी येवन तांणी अशी मागणी केली: सायबा, आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें आनी आंद्रे आनी फिलिपान बराबर जेजूक सांगलें. जेजून तांकां परतिपाळ केलो: मनशाचो पूत मूय मेळून जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सोत सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता. आनी जो कोण ह्या संवसारान आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणीय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणीय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला. हांव कितें म्हणो? बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणो? ना, ह्या पासत हांव ह्या वेळाक पावलां. बापा, तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे. तेन्ना एक सुरयेचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या
आनी परत हांव मोहिमा जोडून घेतलों. लागीं आसलेल्या लोकान ओताळो आयकलो आनी मुळें गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी मुळें एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेसून परतिपाल केलो, ओताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मुनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसारांचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच बारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलों. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें दाखोवन दिलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कशे परी देव मोगाळ, ताची समूर्त आमच्या काळजान आसा. देव आमची पातकां बक्षिता, हे परी आपलो मोग आमकां दाखयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता जेसूची देख मागणें दुखां गळोवन बोब मारून करता. दुसरें पूत जावनूय जेसू देवा बापाक घालतो रावता. आनी शेकी शुभ वर्तमानान पळयता कशे परी जेसू आप बलिदानाची देख आमकां दिता. आमी जेसूची सेवा चाकरी सदांच करुया. आमी जेसूचो पाटलाव सदांच करुया. आमी जेसू सोबें वचुया आनी जेसूच्या सांगाता सदांच रावुया. हें सगळें करूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो, आंकवार मरी येताय सोलमलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आपणाचेंच समर्पण करून जेसू देवा आनी मनशा मदें मोदेस्ती जावन पावलो. तर ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी जेसू फुडें घालून सर्गीच्या बापाक उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या धर्मीक फुडारांनी आपल्या जिविताचे गोवायकेंतल्यान आपले पोरचेक जेसूची वळख आनी अणभव दिवंक, तांकां अदीक आनी अदीक जेसू सरशी हाडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आख्खो संवसार राजकरण चलयतलो आपल्या कार्या सेवा चाकरेच्या मनान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटा तसले निर्णय तांणी घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. बावतिस्मा वरवीं जेजून आपली आज्ञा आमच्या काळसार कांटयल्या, तर आमी सगळ्यांनी प्रिती मोगाची, भोगसण्याची, शांतीची, भाग्याची आनी दयाळ करण्याचें जिवीत जियोवन
जेजूचे नीस गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. जायतो लोक कसली चूक नासतना भूक आनी पिडा सोंसतात. तांणी निराशी जायना जावंक, पूण जेजूच्या कोश्टान एकवटोन ते आपले तोशे संवसाराचे सोडवणी पासत भेटोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. कोविड-19 पिडेन आसलेल्यांक जेजूची पेकोवणी आनी मरून गेल्यांक तांकां सासणेचें सूख, आनी दुखांत आसलेल्यांक जेजूची बुसवण, आनी आमा सोमेस्तांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आतां आमची खासगी मागणी करुया. बापा मोगाळा, हे विसाचे वेटेन जेजू तुज्या पुताचें संपूर्ण बलिदाना वरवीं आनी आमची मागणी आनी हुस्के तुका उबारता, आनी जेजूच्या कोश्टाच्या फळा वरवीं ती आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. स्वीकार कर सोमिया हें फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचें. दुरीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. रे तुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या बाबणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोडपूत विदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात.
हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कणवाड्या बापा, तुज्या प्रितीवंत पुता जेसून आपल्या मोरणान तुका मोहिमा सोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका मोहिमेवून केलोय. जेसूच्या मोरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाचे मोहिमेक आमकांय ताच्या मोरणांत वांटो दी आनी ताच्या सांगाता मोहिमेवंत कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोबकाली आनी सोबताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनींत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उडोंड पीक दिवन उपसल्ल्या एका घोवाच्या कोण्यावरी तुजो एकलोच पूत जेसू खुर्सार मेलो आनी ताच्या अर्थाबरीत मोरणांतले संवसाराक संतोश हाडटले सुबां पीक उपसोलें. तोच जालो नव्यान जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरलोली. तुजी आपणायलेलीं भुरगीं ताच्या सांगाता जिवंत जाल्या. देखून देवदूतां बराबर आनी सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे ओगोणीत साणवायेन आनी विचित मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी. येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून नेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा कोरार. Pavataco good pergotuya, Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu nowianietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरां फादर विली, साऊद, मारिया हांकां तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्रां वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दोता आनी सोदकाली तुका मनावयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड वंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बोरवां शेणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
देव जाता मनशाचे कान लिपलोलो उड्या रुपान ताणे वाडले बुकेल्यांक पियोंक दिले ताणेल्यांक परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचे माये मोगशीम नासलोलो. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन फटलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान खुर्सार आपलो जीव दिलो आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे मोहिमेवून जिवीत जोडून घेतलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव खर्चूंक जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमकां बळ दी. आनी हे परी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आनी तुजी मोहिमेन सुकेस जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुजें व्हड नांव खेळो सगळ्या ओंठार, तुजें दुळब राज्यव सगळ्या जाग्यार, तुजी पवित्र खोशी करूं संवसार सगळीं विघ्नां बापा आमची निवार. आमचो दिसपट्टो उंडो दी आमकां, सगळेच कोर्सांनीन भरलोलो माना. तुज्या मेजार वेगीं बसोय आमकां, भूक केल्यान दिया उंड्या आमची काळजां. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.